ही जी प्रवृत्ती आहा हांव म्हणटा म्हाका खूब फावटी न्ही आमगे थोडे जाणटेले सांगतात की जेन्ना म्हणटा ते आमच्या टायमा वयले राजकारणी आमी पळयताले तेन्ना आमकां दिसतालें की अरे नवीन पिळगी राजकारणाक येवपाक जाय, नवीन पिळगी जर राजकारणां आयली खूब बरें जातलें म्हण. मागीर एक नवीन पिळगी राजकारणां आयली ताणें चड घट्टण केलें. हय, सो तुका आतां कितें दिसता नवीन पिळगी राजकारणां येवपाक जाय काय पयलींचे बरें आशिल्ले बी? नवीन येता येता ते चड घट्टण करता मरे. येयलं तांच्यांनी ते आनी कशें जालां पयशांचो व्हॅल्यू वाडलो. एखाद्या पार्टी राजकारण पयशांचो व्हॅल्यू वाडलो काय मतांचो व्हॅल्यू वाडलो? म्हणजे आतां जे कसले काम करपाक गेले जाल्यार सगळे कडेन पयशे कशे करपाचे हाचो विचार करूनच लोक पॉलिटिक्सान येतात. समाजसेवा करपाक कोण येना. मागीर ते पयशे कशे करपाचे तातूंतले खूब केले पयशे भितरले मातशे काडप आनी मागीर ते समाजसेवक भरप. हे जी ट्रेनिंग आसा ही घेवन नवी पिळगी येता. म्हणजे सगळेच बरे आसा न्ही, थोडे बरे आसतले लोक ऑब्वियसली थोडे बरे आसतले. पूण हे जे नवी पिळगी तूं म्हणटा घट्टाण करता ते फाटल्या 20-25 वर्सांचे लोक येयले राजकारण गोंयच्या राजकारणात. ते तांच्यांनी पक्षांतरां म्हण मागीर नवे पार्टे काडून त्यो पार्टे मागीर विलीन करप म्हण हे सगळ्यो गजाली तेंच्यांनी केल्यो. तांकां कळ्ळें की राजकारणांत कितें तरी मेळोवपा खातीर कितें तरी करचें पडटा तें. सो मागीर ती पार्टे रातयान काडप इलेक्शन जिखल्या उपरांत त्यो विलीन करप. सेव गोवा नांवाची एक पार्टी सुद्दां आशिल्ली फ्रंट. सो अशे तरेचें हे राजकारण नवी पिळगी शिकपाक लागल्या. हे वायटूच जावपाक लागला. पूण बरे लोक आसात जे बरे भुरगे आसात तांकां एंट्री चड मेळना. हो जो प्रश्न आहा न्ही, बरे लोक आसात हाजेर रावतालो पांढरण तितल्याचे फूल स्टॉप घेता काय म्हणून, पूण तांकां एंट्री मेळना हें ताणें मुखार एक वाक्य वापरलें. म्हाका म्हज्या एका इश्टान 2 दीस पयलीं बरी गजाल सांगली. अशेंच कितें तरी आमी फाटलें रावंड टेबल पळोवन ताणें फोन मारिल्लो. तुका म्हणपा लागलो पळय आपूण एक सादी गजाल सांगता. आमचो आमदार म्हणपा लागलो पयशेकार. आतां कोण तो हांव सांगना, सगळेच पयशेकार सद्या. सकाळीं आमचो आमदार म्हणपा लागलो पयशेकार. पयर म्हणपा लागलो आमी 4 जाण सांजे च्यायेक बशिल्ले आनी म्हणपा लागले चल्ल न्ही आतां हांव हांगा वतलो तूं थंय वतलो. आमी म्हणपा चिंतपा लागले आमगे आमदारान म्हणपा लागलो कांय केलें ना, कांयच दिवी लायलें ना म्हणपा लागलो फाटल्यान. ताका कोण उडयतलो जाल्यार म्हणपा लागलो आमी 4 जाण बशिल्ले च्या मारपाक. 4य जाण म्हणपा लागलो अशें मनशांचीं नांवां सांगतात जे एक तर इक्वली पयशेकार आहात किंवा ताज्याकी चड पयशेकार आहात आमदारा कडच्यान. सो आपणें म्हणपाक तांकां विचारलें अरे बरे मनशाची अशीं नांवां सांगा मरे, फक्त पयशेकारांचीं नांवां कितें सांगता काय म्हण. सो ताजें म्हणपाक ताणें आपल्याक सत्यकाक ज्ञान करून दिलें की एका पयशेकाराक उडयतलो जाल्यार पळय पात्रांव दुसरो पयशेकारच जाय म्हणून. कळ्ळें तुका? तो जर दुसरो पयशेकार ना जाल्यार तो ह्या पयशेकाराक उडोवपाक शकचो ना. ही जाल्यार आमची आतां मेंटेलिटी की आमकां जर एक उडोवपाक जाय जाल्यार आमी दुसरो कितें पळय एक जर ह्या उडोवपाक नरकासुराक जर उडोवपाक आमी रावण सोदतात. रावणाक जर उडोवपाक जाय आमी कंस सोदतात. बरोबर न्ही? अशी एक विचित्र आमची परिस्थिती जाल्या. कित्याक लागून जोयल बाब? प्रमोद पयसो इतलो आयला भितर इन इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स. मनी फ्लो इज सो मच. It is overwhelming. You will not imagine the kind of money that is going into politics. If you go back maybe in 15-20 years back, itle zainashille means you will not find that scale of money being pumped into election. So, ata completely it is transactional politics, obligatory politics. Donoch gazali hargyo. Either you are playing for money or you are playing for obligation. Obligation tari asat kitleच गुपाटी तुका ऑब्लिगेशन आसता मीन्स इवन नो मॅटर हाव गुड यू आर समवेअर यू आर ऑब्लाइज्ड एंड यू हॅव टू बेंड समवेअर. सो हितून भितर तुजो कमिंग टू युअर ओरिजिनल क्वेश्चन खुबशे आसा एज पांडुरंग एज सेड लॉट ऑफ बडिंग लीडर्स हू आर कमिंग फोर बट नाव अर्ली डेज आणि आमकां ते कांयच आमी कन्क्लूड शकना की दिस इज गोइंग टू बी द फ्युचर ऑफ गोवा, दिस इज गोइंग टू बी द फ्युचर लीडर ऑफ गोवा. एट दिस स्टेज वी कॅनॉट से बिकॉज वी हॅव गॉन थ्रू सो मच ऑफ बॅड इन दिस पॉलिटिकल एरिना. इफ यू सी सो मच ऑफ बॅड मनी, देन डिफेक्शन्स, पैसे घेवप पैसे दिवप, पीपल डुईंग यू टर्न्स, बॅक स्टॅबिंग सगळें पयलां सारकें. सो एट दिस पॉयंट इन टायम यू कॅनॉट कन्क्लूड दॅट दिस पर्टिक्युलर लीडर he is going to be the future leader of Goa and he is going to carry us forward. म्हणून ते आमचे कॉन्फिडन्स तुटला सारकें. You are saying there is no ray of hope? No ray of hope till the time somebody emerges. And you are not seeing the light at the end of tunnel. The tunnel is only increasing. Till the time, Pramod, till the time somebody emerges and consistently
sticks to his discipline, sticks to his ideology, sticks to people's work and shows it through his work. टिल दॅट टायम हे 1-2 वर्सांचे चक्कर आणि 5 वर्सांचे चक्करान तुका एक लिडर हे जावचो ना. लोकीक बाब आमीच चिंतपा लागल्या न्ही आतां हाका हे पळयतलो मरे जाल्यार हो जो बुडवतलो कित्याक हाजे कडेन आरे पयशे ताका फायट दिवपाक अशें आमीच चिंतपा लागले आतां. जबाबदार कोणाक धरप ते पॉलिटिकल लिडराक जो मत मारता तेका. आतां कितें तूं सांग म्हाका समाजूच जेन्ना असो जाता तो पॉलिटिशियन खंय तरी आकाशांतल्यान पडना न्ही तो त्या समाजांतल्यानच वयर सरता. बरोबर. सो समाजाची जी रिक्वायरमेंट आसा त्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे लिडर मेळटा. आमी केन्नाच अशें पळोवना की कसले तरी करप्शनाचे चार्जीस वा कळटा न्हू कोणी कितें केलां तें त्या मुद्द्याचेर खंयचो पॉलिटिशियन पडलेलो वेगळे बाकीच्या वेगळ्या विशयांचेर पडटा आनी कोणाचो जर आमदार मंत्री अशे कामांनी इनवॉल्व आहा वा तेजे प्रॅक्टिसीस बऱ्यो ना जाल्यार तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक केन्ना उठना की आमचो आमदार अश्यो चुको करता म्हणून. लोकांक पडलेलेच ना. आमी जर सर्वे करीत आमी एवरी 5 वर्सांनी सर्वे करता तर करप्शन हो मुद्दो कितलो आसता. लोक फक्त आपले जॉब पळयता एक डेव्हलपमेंट पळयता ह्योच गजाली आसता. करप्शन मुद्द्याचेर कोणाचें कितें वोटींग आसा की ह्या मुद्द्याचेर इलेक्शन जातलें म्हणून अशें आमकां केन्नाच मेळना सर्वे भितर की करप्शनाच्या मुद्द्याचेर हे इलेक्शन जातलें म्हणून. सो हांगा फॉल्ट लोकांचो आहा. लोक सुदारले जाल्यार ऑटोमॅटिकली आमचे पॉलिटिशियन इल्ली सुदारपाक लागतात. I want to add one point here. लोकीक बाब लोकांचो एक हे म्हणटा तो दॅट पीपल आर एट फॉल्ट एंड एगेन एवरीबडी इज सेइंग दॅट आमी एक चुकी करता वेन वी आर एक्चुअली could have exercised our franchisee and shown what is right and what is wrong. पूण हितून भितर एक इतलो एक हे बबल तयार जाल्लो आसता की द लिडर प्रॉमिस यू द स्काय एंड ही शोज यू एन एस्पिरेशन आपूण फुडें वतलो तुमकां आपूण अशें करतलो. And people, I know you know how Goans are. They trust very easily. They trust and एका लागून ती व्हडली स्कॅमां दिसता तुका आतां पयशांची बी. So that there is a trust element. Yeah, oh, We are so naive. yeah, very naive. Always. And we are very gullible also. Like आमकां मरे कोण येवन फटयता. So ते भाशेन एक तुका म्हणटा आपूण तुका अशें करतलो आपूण हें दितलो तें दितलो आनी आमी म्हणटा हा दितलो बाबा चल मारया वोट मारलो मागीर कितें. Correct. So this is what is happened. People's लोकांचो एक गुन्यांव ना हिंगा कित्याक they have fallen to this trap of people leaders coming and promising them big time and they are falling for these promises. होय पांडुरंग बाब हें एग्री करता तूं. लौकीक तुगेलो मतदाराक व्हरून आरोपीच्या पिंजऱ्यांत उबो करता वेरेज बेनिफीट ऑफ डावट दिवया अशें जॉयल बाब म्हणटा. तूं खंय दवरता मतदाराक. ना तेजो पॉयंट जो आसा लौकिकान उलयलें सारकें उलयलां कांय चुकीचें उलोवंक ना. आनी ताचेर आमी हेज्या पयलीं डिस्कशन जॉयली सारकें उलयलें म्हणटा तूं. जॉयलूय सारकें उलयलें पूण जॉयलांचो एक पॉयंट सारकें काडलो. उलयलां तर जॉयलांचो एक पॉयंट काडलो की गोंयकारांक कोणूय फटोवंक शकता अशें हांवें लास्ट एक डिबेटीन उलयल्लें जेन्ना आमी तो जॉब फॉर स्कॅमाचेर उलयलें आनी त्या मताचेर हांव फर्म आसा की गोंयकाराक खरोच कोणूय फसोवंक शकता म्हणून. आनी हे राजकारण जें आसा हेच म्हणजे जे पद्दतीन नोकऱ्यो दिता म्हण किंवा फॉरेनाक जॉब दिता प्लॉट दिता म्हण लोकांक फटयता पळय लोक ही एक प्रकारची फसवणूकच आमच्या मतदारांची. ही जी आसा राजकारणी जे करतात ती एक प्रकारची फसवणूकच. म्हणून जॉयल म्हणटा अशें की आमकां कोणूय गोंयकाराक फसोवंक शकता म्हणून गोंयकारांनी मातशें सादूर जावचें पडटलें गोंयच्या फुडारा खातीर. काय आमची हिपोक्रिसी हो आमचो ढोंगीपणा. कारण पयर एक तो बरो एक रियल इस्टेटाचो बरो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. तो बरो सांगता की एक गोंयकार ताजे म्हऱ्यांत येता की आपल्याला एक फ्लॅट विकपाचो आहा म्हणून. तो सांगता तुगे फ्लॅट जर विकपा जालो जाल्यार तो गोंयकारान घेतल्यार आपूण एक 1.5 कोटीक विकपाक शकता पूण आपल्या कडेन एक दिल्लीची पार्टी आहा कळ्ळें ती जाल्यार म्हणपाक 2.5 कोटीक घेतली. तो गोंयकार म्हणपाक रोखडोच सांगता ना दिल्लीची पार्टीकच दिवया म्हणून कळ्ळें तुका. आनी मागीर तो सोशल मिडियाचेर प्रचंड बोवाळां मारता की गोंया सगळे दिल्लीवाले येतात भायले येतात आनी हांगा प्रॉपर्टी घेता म्हणून. हो ढोंगीपण न्ही आमचो. आनी विकपी कोण हांवें हे सगळे मुद्दे आमच्या रावंड टेबलान येवन गेल्ले आसा. विकपी कोण गोंयकारचे जमीन आनी बॉब मारपी आमीच गोंयकारूच. हो ढोंगीपण भायल्यान विकता म्हणून. काय थंय आमकां मार्केट इंटेलिजन्स येता आनी बाकीच्या टायमार मात जॉयल सांगता तशें लोक आमकां तोपी घालून वतात. जो गोंयकार विकपी आहा पळय न्हू तेका 2 ऑप्शन मेळ्ळे एक 1.5 कोटीचो एक 2.5 कोटीचो. ना एक गोंयकार आनी एक दिल्लीवालो विथ 1.5 कोटी आनी 2.5 कोटी बरोबर. ते ऑप्शन मेळ्ळे तो चिंतलो अशें आमी गोंयकार पण सांबाळुया आपूण गोंयकार 1.5 कोटीन घेवतो तेका दिया. तो घेतलो आनी तो 2.5 कोटीन विकतलो.
तो चित्ता हें अशेंच फुडें हुशार जावपाचें पळय गोंयकार आनी तूं म्हणटा गल्लिबल बिलिबल कसले शब्द वापरता तूं लौकिकार खंय व्हरून पावयल पळय म्हजो आर्ग्युमेंट गोंयचे हेच तशें आहा की तो चित्तलो बाबा आपल्याक पयशे आतां चड अरे मेळटले हो गोंयकार न्ही जाल्यार तो गोंयकार हय हा तो लास्टाक थंयच पावतलो थंयच म्हणटा वाजलो ही असली गोंयकाराक तूं क्लीन चिट दिता And when it comes to transactional dealing anywhere, तो गोंयकार ते आनी पोचना न्हू. मनी इज सेक्युलर Money it becomes ultimate. Yes, So सामकें. what happens is when you are transacting, एक म्हणटा तुका तेणेच एक्झाम्पल दिला तसो सांगता. Like if there is a property and you are getting suppose 1 CR from a Goan guy Yeah. and a Delhi fellow gives you 2 CR. हय Who will reject that 2 CR? You tell me. Anybody can come up and say that. I'm not okay, saying fine. reject to हाँ, CR. हाँ. I have no problem with you selling it to Delhiwala. हाँ. Absolutely no problem. ताका 2 कोटी विकून मागीर सोशल मिडियाचेर वचून बोळा मारनाका शी गोंयकार कितें हाँ. भायल्यान येता आनी हे सगळे गोंय व्यक्ती घेता म्हणून That is hypocrisy. दॅट इज वेर आय हॅव अ प्रॉब्लेम Yeah, that is माय the प्रॉब्लेम इज तूं उलयता तसो चल. चल तसो उलय Hय. That is बरोबर correct. न्ही? Absolutely. then I am also clear ki what kind of people we are dealing with. Then the person has no moral right to say that आमकां गोंयकारांक फुडयले आमकां गोंयकारांक नागयले आमची सामकें. जमनी लुट्टा म्हणून तूं मागीर बस. It is absolutely न्ही आमचे डोंगे मागीर आमगे राजकारणी तेच करतात Yeah. ते सांगता आमकां आपूण हें करता तें करता आनी मागीर ते उलयत तशें चलना चल तशें उलयनात Yeah. आमी तेच करतात आमच्या पर्सनल लायफान भितर अशें दिसना तुका काय तुवें बी अजून क्लीन चिट दिता ना आमी ते हिपोक्रेसी जे म्हटली पळय हय. म्हाका ते सनबर्नाच्या हेतून आमकां ते दिसपाक लागला हय म्हणजे 2007च्यान गोंयान जाता सनबर्न कोण उलयना लास्टाक पास घेवन सगळे थंय वयता हय पास मात सगळे आनी मागता आतां जर खंय धारगळ कितें गोंया भायर पडटा आतां धारगळ जर जाता जाल्यार इतकी वर्सां खंय जाय आशिल्लो सनबर्न पास मागपा मात फोन येतात कोण सामके. हय हय. आनी आतां मागीर विरोध करपाचो खंय तरी हें करप बरोबर. हिपोक्रेसी सोशल मिडियाचेर कॅम्पेन चालू आसतलें तें तोच भुरगो पास मागतलो बरोबर